एक एक आस्त तुमकडे कोण डॉक्टर आसा, कोण इंजिनियर आसा, कोण सायंटिस्ट आसा, कोण व्यापारी आसा, कोण बरो शेतकार आसा, कोण ना कोण तुमी भितर आसा. तुमी तो वळखात आनी तेजो भोवमान करात. तुमकां कळ्ळें ना तुमच्या आवय बापायक विचारात, तुमच्या शिक्षकाक विचारात हांव कोण म्हण हे विचारात आनी तेजो तुमी पाठपुरावो करात आनी तेका तुमच्या शिक्षणांत तेका तेज दियात, तेजें बळ दियात आनी तुमी त्या तुमचे कडेन जो आसा न्ही खरें तोच तुमकां मुखार खरो आनंदानी हे दितलो. समज खूब जाणांक कितें जाता जें आपल्याक आवडना, आपल्या मदीं तो कोण नाच तेजोच पाठपुरावो करतात, मागीर दिवसभर घुस्मटत उरतात, मागीर दिसता आपल्या भितर आनी कोण तरी आशिल्लो म्हण. तेन्ना खूब वेळ जाल्लो उरता. तुमी आतांच वळखतात हांव कोण म्हण, आतांच वळखतात हांव सायंटिस्ट काय, हांव डॉक्टर काय, हांव इंजिनियर, हांव व्यापारी काय, हांव कारखानदार काय, कोण कितें म्हण तुमी आतांच वळखयात आनी त्या प्रमाणेच खरो तुमी प्रयत्न करूं जाय. तुमी भुरगीं आज हिंग आसात, फाल्यां खंयी पावतलीं. फाल्यां जपान पावतलीं, ऑस्ट्रेलिया पावतलीं, आफ्रिका पावतलीं, किंवा युरोपा पावतलीं, किंवा अमेरिका पावतलीं. तेन्ना तुमी त्या लोकां बरोबर त्या लोकांक फेस करूं, ते सगळे देशाच्या लोकां बरोबर ते उलयतले त्या वेळार हांव इंडियन म्हण तुमी तर तेजे म्हळ्यार प्रभाव पाडूं जाय, तांकां कळोवंक जाय हांव इंडियन खूब श्रेश्ठ आसा म्हण. तर तुमी खरोच खूब अभ्यास करचो पडटलो, खूब वाचन करचें पडटलें, खूब जनरल नॉलेज मेळोवचें पडटलें. हांव फाटीं इजिप्ता आशिल्लो तेन्ना पिरामीड पळोवंक गेल्लो. पिरामीड पळोवंक येतना म्हाका थिंग एक फ्रांसाचो मनीस मेळ्ळो. तो म्हाका म्हणूंक लागलो आपल्याक इंडियांत वचूंक जाय ताजमहल पळोवंक. आपूण इंडिया वयता आसा. तो म्हाका म्हणलो तूं ताजमहल पळयलो काय? म्हाका विचारलो लागलो तुवें ताजमहल पळयला? हांवें पळोवंक नाशिल्लो. हांव तेन्ना 19-20 वर्सांचो आशिल्लो. हांवें ताजमहल पळयलो नाशिल्लो. तेन्ना खरें म्हाका लज दिसली. एक युरोपांतलो मनुश्य ताजमहल पळोवंक भारतांत वयता म्हणटा हांवें पळयलो ना, फक्त नांवूच आयकल्लें. तुमी अशी लज करून घेनाकात भायर गेल्ले कडेन. त्या साठी तुमकां खूब नॉलेज उरचें पडटलें, खूब असो अभ्यास करचो पडटलो, खूब शिक्षण घेवचें पडटलें. ह्याच भारतांत गौतम बुध्द म्हूण जल्मा आयलो. तेणी स्थापन केल्लो बौध्द धर्म आज पुराय जगभर अर्ध जगात पातळ्ळा. हिंगे कौटिल्य म्हूण जल्मा आयलो. तेणी मौर्य साम्राज्य स्थापन केली आनीक खरें म्हळ्यार भारताचे पुरो कायापालट उडयलो. तो राजनितीन आशिल्लो, तो अर्थशास्त्री आशिल्लो. ह्याच भारतांत जेन्ना पुराय जग अज्ञानाच्या काळखांत चांचपडटालें तेन्ना नालंदा तक्षशिला म्हूण युनिवर्सिटी उबी जाल्ले. हे व्हडलें भारत. हिंगा भगत सिंग, सुभाषचंद्र बोस, गांधीजी सारके अशे उबे रावले. तेणी ब्रिटीश सरकाराक चॅलेंज केलें. अशें तुमकां सगळें हे खबर आसूं जाय. आनीक त्या प्रमाणे तुमी आपलें व्हडपण, आपल्या देशाचें व्हडपण तुमी जगभर गाजोवंक जाय, जगभर सांगूंक जाय. खंयच कमीपण घेवंक जायना. तुमी जंय वयतले, ज्या देशांत वयतले थंय आपल्या देशाचें व्हडपण सांगात. आनीक अशें खंयच कमीपण घेवं नाकात. तुमी भितर खूब जबाबदारी आसात. तुमचे वयर खूब जबाबदारी देवान घातिल्ली आसा. तुमच्या कुटुंबाची जबाबदारी आसा, तुमच्या समाजाची जबाबदारी, तुमच्या देशाची जबाबदारी आसा. हे जबाबदारी सगळ्यांत व्हड जबाबदारी खंयची खबर आसा? स्वताची घेतली जबाबदारी. स्वता तुमी आपूण व्हड कसो जातलो, आनीक व्हड कसो जातलो. हांव कोण आर्मी ऑफिसर जातलो, हांव गव्हर्मेंट ऑफिसर जातलो, हांव खंय तरी मळबाक हात तेकयतलो. अशें तर तुमी हावेस तर मनांत घेवंक जाय. असो हावेस तर तुमी मनांत घेत तर तुमी व्हड जावंक शकतले. त्या साठी तें कितें फक्त शिक्षण हेंच माध्यम. त्या साठी तुमी ह्या एजात खूब शिकचें, खूब वाचचें आनी खूब जनरल नॉलेज घेवचें प्रयत्न करात. तुम्ही जितलें जनरल नॉलेज घेतले, जितलें तुमी शिकतले, तितलें तुमचें व्यक्तिमत्व व्हड जातलें आनी तुमी व्हड जातले. आनी तुमी तुमच्या कुटुंबाक, तुमच्या गांवाक, तुमच्या समाजाक, तुमच्या देशाक व्हड करपाक पावतले. हें सांगता. हांव एक कोंकणी लेखक. तुमकां हें दिसतलें कोंकणी लेखक म्हळ्यार कोंकणी अशी एक भाशा आसा तेका भारताच्या कॉन्स्टिट्युशनांत संसदेन मान्यता दिल्ली आसा की गोंयची राज्यभास आसा तेका
साहित्य अकादमी म्हणून एक सर्वोच्च अशी एक संस्था आसा देशांतली, त्या सर्वोच्च संस्थेन मान्यता दिल्ली आसा. हांवें स्वता कोंकणींत एक 30-35 पुस्तक बरयलात आनी म्हाका जवळ जवळ 30-40 पुरस्कार मेळ्ळात. हांव 4 फावटी दिल्ली वचून नॅशनल एवॉर्ड घेवन येयलां. कळ्ळें तुका. म्हण हें कितें सांगता हांव, तें कोंकणीचें व्हडपण सांगता हांव तुमकां. म्हाका खरें म्हळ्यार हिंगा कोंकणीचो लेखक म्हूण आपयला, कोंकणीचो लेखक म्हूण म्हजी दखल घेतला अशें म्हण हांव ह्या कॉलेजाच्या मॅनेजमेंटाची तांच्या अध्यक्षाची हांव खूब उपकारी आसा. खूब तांकां थँक्यू म्हणटा. नमस्कार.